नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परबामणकर. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. रस्त्या वयल्यान चलत वचपी चलयेचेर पडले झाड. चली गंभीर जखमी. उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत केला भरती. मांद्रेच्या ब्राह्मणाच्या देवळात चोरी केल्ल्या चोराक धरपाक पुलिशेक आयले येस. महाराष्ट्राच्या चोराक केली अटक. म्हापशा हिट अँड रन केशीन 20 वर्साच्या तरणाट्याक मरण. फातोडेच्या 6 वरांचेर भाजयेच्या टेम्पोचो दुचाकीक धपको. धोकादायक स्थितीन आशिल्ले हळदोणचे मार्केट पंचायतीन केले सील. शेनवार राती मेरेन प्रक्रिया आशिल्ली चालू. सोमारच्यान सुरू जातले संसदेचे पावसाळी अधिवेशन. निर्मला सीतारामन मंगळारा सादर करतली अर्थसंकल्प. पोंबुर्फा वाठारांतलो मुख्य रस्तो कोसळपाच्या वाटेर. सेगीत पडपी पावसाक लागून खचलो रस्तो. रस्त्या वयल्यान यो वच करपी वाहनांक धोको. आनी आतां खबरो विस्तारांत. पणजेच्या गार्सियादी ऑर्ता गार्डना कुशीक रस्त्या वयल्यान चलत वचपी एका चलयेचेर झाड पडून ताका गंभीर दुखापत जाल्ल्यान ताका उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केला. राजधानी पणजेंत फाटल्या 3 दिसांत झाडां पडपाची ही दुसरी घडणूक आसा. 3 दिसां पयलीं कामत हॉटेला कडेन झाड पडून कार आनी दुचाकीचे बरेच लुकसाण जाल्ले. गोंयभर उटंगराचो पावस चालूच आसा. राज्यान आतां हे फुडले 4 दीस ऑरेंज अलर्ट IMDन दिला. फाटले 2 दीस रेड अलर्ट आसले आनी आमी पळयता की राज्यान झाडां पडपाची घटना ह्यो घडत आसा. आमी सद्या आसा म्युनिसिपल गार्डना कडेन, जे मेन चर्च जे आसा पणजी चर्च त्या सायडीन म्युनिसिपालिटी गार्डन आसा थंय आसा आमी. आनी थंय सुद्दां आत्तां एक झाड पडोन एक चली आसली, ताका मातशें ते इंजर्ड जाल्लेलें आसा, ताका हॉस्पिटलायज केल्लेलें आसा. हे झाड जे आसा ते मुनानसून पडलेलें आसा. आत्तां ही गजाल जाल्लेली आसा आनी चलयेक सुरक्षीत भायर काडून ताका आतां हॉस्पिटलायज केल्लेलें आसा. अशीच एक घटना 2 दिसां पयलीं घडलेली. तितल्या कामत हॉटेला कडेन एक झाड आसलें. तें झाड उंचोवन चलत्या गाडयेर पडलेलें, पूण सुदैवान तेन्ना म्हणून कांय जावंक ना. गाडयेचें नुकसाण जाल्लेलें. 2 जणांक परतून आयज परत तीच घटना त्याच वाठारांत जाल्लेली आसा. हें झाड पडोन एक चली मनीस जे आसा जे रस्त्या वचून चलताले ताका तेचेर झाड पडोन ताका मातशें तकलेक लागलेलें आसा आनी ताका आतां बऱ्या पैकी हॉस्पिटलांत व्हेल्लेलें आसा. फायर ब्रिगेडीचे सगळे आयिल्ले आसा. फायर फायटर्स हांगा झाड कापून रस्तो क्लियर करपाचें काम सद्या ह्या वाठारांत चालू आसा. अशा अपडेट तुमच्या बरोबर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मांद्रेच्या ब्राह्मणाच्या देवळांतली फंडपेटी फोडिल्ले चोराक धरपाक निमणे मांद्रे पुलिशेक येस आयले. ह्या प्रकरणांत मांद्रे पुलिशेन महाराष्ट्राच्या दीपक पांडू निकम ह्या चोराक अटक केली. फाटल्या बुधवारा देवळांत फंडपेटी फोडून भितरली रोख रक्कम फारायल्ली. हो चोरयेचो सगळो प्रकार देवळांत बसयल्ल्या CCTV कॅमेरात कॅप्चर जाल्लो. ह्या फुटेजीच्या आदाराचेर पुलिशेन सोद घेतलो. फाटल्या 8 दिसां पयलीं सच्चे भाटले मांद्रे हांगासर ब्राह्मण देवळांत जी पयशांची फंडपेटी आसली ती फंडपेटी एका चोरट्यान भर पावसात पळोवन व्हेल्ली अशी कागाळ समितीन मांद्रे पोलीस स्टेशनार केल्ली. त्या उपरांत जे CCTVर जे चित्रण आशिल्ले तो एक पुरावो पोलिसांक सादर केल्लो. त्या उपरांत पोलिसांनी तपास घेवन मांद्रे हांगा जाल्ल्या चोरी प्रकरणी दीपक पांडू निकम हो सद्या केरये रोवपी मूळ महाराष्ट्राचो ह्या युवकाक ताब्यात घेतलेलो आसा. ताच्या पयलीं केरये आजोबा मंदिराची जी फंडपेटी आशिल्ली ती फंडपेटी चोरी जावन तातूंतल्यान 1.5 लाखा पेक्षा चड पयशे चोरून व्हेल्या. ताचोय तपास आज मेरेन लागना. मांद्रे सच्चे भाटले हांगा ब्राह्मण देवस्थानाच्या ज्या फंडपेटीची चोरी जाल्या तातूंतल्यान एकाक
अटक केल्ली आसा आनी ह्या भुरग्याचो आनी खंय चोरयेक हात आसा काय हाचो तपास पोलीस करत आसा. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. म्हापशा हिट अँड रन केशीन एका 20 वर्साच्या तरणाट्याक मरण आयलें. आयतारा फांतोडेच्या 6 वरांचेर धुळेर म्हापशा हांगासर भाजी व्हरपी टेम्पोन दुचाकीक धपको दिवन पळ काडलो. अपघातांत मरण आयिल्ल्या तरणाट्याचें नांव मुबारक आनी मयत भाजयेच्या दुकानार कामाक आशिल्लो अशें कळटा. सामके बिकट स्थितीन आशिल्ले हळदोणचे मार्केट निमणे पंचायतीन सील केले. ही सील करपाची प्रक्रिया शेनवारा राती उसरा मेरेन चालू आशिल्ली. फाटल्या 50 वर्सां पयलींचे हे मार्केट आशिल्ल्यान आतां ताची अवतिकाय जाल्या. भितर धंदो करपी दुकान धन्यांक धोको निर्माण जाला. ताका लागून ह्या मार्केटांतल्या दुकान धन्यांक दुकानां खाली करपाची नोटीस जारी केल्ली. ते प्रमाण हे मार्केट सील केले. $53 years this market is standing and its condition has gone beyond repair nor restoration. So the only option for us was to seal it and as far as possible try to get it down as early as possible. So we have requested the Deputy Collector to give us instructions to demolish it as fast as possible. And now that the bigger question is what about the future of the market? Well, we are in Aldana very much confident in our leadership with Advocate Carlos. We have full confidence in him because we know that in his leadership there is no sabotage. We have full confidence in the government of Goa. The Honorable Minister for Panchayat has already done his part of giving in principle NOC in his meeting that they had, board meeting. And they have agreed to sanction the project under GSIDC. The file is already reached the Secretariat. We have full confidence. And I recollect when I had met CM for an occasion in Taligaon Community Hall where I introduced myself saying that Dr. Rao Aldoncha Sarpanch, marketacha mare matter, sagla mare ame kallusa. These were his words. So, and Dr. also has taken assurance from CM very, very categorically and they are all positive to get this market done. I agree that some of the vendors were a bit disappointed today, but rest assured, we have the support of the local punch member, my deputy, Rohan, who has taken all the trouble to see that today's sealing is a success. We have all the confidence that this project will be a success and we will ensure that the disappointment today on the vendor's face will lead to a smile through the leadership of Advocate Carlos and the government of Goa. संसदेच्या पावसाळी अधिवेशनाक सोमारच्यान सुरवात जाता. 12 ऑगस्ट मेरेन हे अधिवेशन चलतले. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन मंगळारा अर्थसंकल्प सादर करतली. नीट पेपर फुटपाचे प्रकरण तशेंच रेल्वे सुरक्षेच्या मुद्द्यावयल्यान विरोधक सरकाराचेर फार पेटयतले. 90 वर्सांच्यान चलत आयिल्ल्या विमान कायद्याच्या दुरुस्ती विधेयका सयत 6 विधेयकां अधिवेशनात सादर जातली. पोंबुर्फा वाठारांतलो मुखेल रस्तो कोसळपाक पाविल्ल्यान हे रस्त्यान येरादारी करपी वाहन चालक तशेंच चलून वचप्यांक धोको निर्माण जाला. अंडरग्रावंड केबलिंगाच्या कामाक लागून हो रस्तो खणिल्लो. उपरांत ताची दुरुस्ती केली. मात हो रस्तो सारको दुरुस्त करूं नाशिल्ल्यान तशेंच संरक्षण वणत नाशिल्ल्यान सेगीत पडपी पावसाक लागून हो रस्तो एका वाटेन खचला.
ती हळूहळू सकयल देंवत आसा. असोच जर हो कंटिन्यूस जो पावस आसा तो परत पावलो जाल्यार वाट आसा ती खंय तरी अकस्मात पडूं शकता आनी जो लेफ्ट सायडीन जो रस्तो आसा तो खंय तरी नीट जाल्लो आसा, लेफ्ट सायडीन भितर गेल्लो आसा. हांगासर जी येरादारी आसा ती लोकांची चड प्रमाणांत आसता कित्याक हांगासरले लोक आल्दोना पोरबुर्मा हेच्यो सायडीन उरता. त्याच प्रमाणे हांगासर रातच्या वेळार जर लोकांचो जर कंट्रोल गेलो किंवा फास्ट गाडयो गेलो आनी पावसाचे दीस आसा त्या कारणान काळखान लोकांक हे जे रस्तो पडलेलो आसा तो व्हडलो पडलेलो आसा तो दिश्टी पडना. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता की हांगासर जे बेगींतल्या बेगीन हांगासर कोणी करची आनी जो रस्तो आसा जो भार आसा व्हडलो अपघात जावपाचो टाळूंक शकता. तेजी खातीर एकूणच ह्या असोबी सांखळे गोकुळवाडी वाठारांतल्या महेश भजे हांच्या पोन्न्या घराची मातयेची वणत कोसळून लाखाचें लुकसाण जालें. ही वणत कोसळिल्ल्यान ह्या घराक तेंकून आशिल्ले प्रशांत नायक हाच्या घराची वणत कोसळपाक पावल्या. हाचे विशीं म्हायती मेळटाच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें मुख्यमंत्री निधींतल्यान तांकां बेगोबेग मजत केली. तशेंच आपल्या स्वखर्चांतल्यान ह्या फॅमिलीक मजत करतलो अशें उतर मुखेलमंत्र्यान दिलें. हांव ह्या घरान रावतालो तेन्ना हांवें 1-2 दीस पयलीं चीर पडल्या म्हणून म्हाका तेंच्यांनी भायर आमी सरले आनी शिफ्टींग गेले भावा कडेन. आनी मागीर हे केन्ना इन्सिडंट केन्ना जालो रोखडोच रातचो हे आलो आं त्याच दीस त्या राती कडेन. आं हां लॉस म्हणटा तुमकां लॉस म्हणजे आतां कांय सांगूंक शकना न्हू घर आसलें देवाचें पयलींची घरां न्हू ही भिंत पडलेली आसा आनी सामकी डेंजर जालेली आसा ही. आनी हे सायडीन 2 दीस पयलीं तेंच्यांनी हांगासर कापेज बिवून बांदून गेल्ले ते माती पडटाली म्हणून. आनी राती कडेन पावस आसता कारणान ती भिंत पडली तेंची पडली आनी त्याच्या बरोबर आमकां हे त्रास जालो. ही भिंतय आतां डेंजर जाल्लेली आसा ती आतां हें करून तेंच्यांनी कितें तरी हें करून ती बांदून दिवची अशें आमचें. आमी 7 जाणां आसा, 2 बिराडां एका घरान आमी 2 बिराडां आनी तेंचे बिराड जाता. रातची 2 सुमार एक गजाल जाली. एक 4 दीस पयलीं म्हाका तेंच्या शेजाऱ्यांसून विराजान फोन केलो की रातचें अशें जाला म्हणून. हांव ताबडतोब ह्या स्पॉटार पावलो आनी सगळें पळोवन घेतलें. ह्या एक दीस पयलीं आमी ह्या महेश भजे हांगासून शिफ्ट केल्लो की भिंत तेंची कॉलेप जाता म्हणून, माती मातशी पडटा म्हणून आमी ताका शिफ्ट केल्लो आनी सगळी ताडपत्री बांदून घेतलेली. ह्या भिंती पडला इतर कोणाक कांय जालें ना तें आमकां देवान एक बरें साल्वार केलें. आनी मागीर आमी दुसरे दिसा सकाळी फुडें आमच्या गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक सकाळी फोन केलो की दोतोर अशें जालां. दोतोरान आमकां एकूच शब्द सांगलो की तूं कांयच भिवं नाका, तुका जाता तितलें आपूण मदत करतलो, लोकांक पयलीं शिफ्ट कर, जावं कितें करूंक मेळटा तितलें कर. तशें आमी सगळें केलें आनी आयज दोतोरान आमकां 4 दिसां भितर CM फंडा थ्रू आमकां चॅक दिला. आपलो थोडो एमावंट कितें तरी दिता म्हणून सांगला. ह्या 2 दिसां भितर कांयच भिवं नाका सांगला, कितें आसा तितलें आपूण करून दितलो म्हणून सांगला. ह्या 3 फॅमिली घरां जी पडासर तुमी रावूं नाका, कितें जोडटा तितलो अर्दो खर्च 1-2 हजार म्हयन्याक काडा, वर्सान आपलें घर बारीकशें तरी रिपेरींग करा. सगळें गव्हर्मेंट करतलो, दोतोर करतलो, हेजेर रावूं नाका, आपल्याक जरी कितें जाता तितलें करा. शक्य जालें जाल्यार आपूण खंय पोरण्या गोंया हॅलिपॅडाचेर मिनी सनबर्न हाडटलो म्हणून कुंभारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसायान सांगलें. पोरण्या गोंयांत मिनी सनबर्न केलो जाल्यार म्हज्या मतदारसंघातल्या भुरग्यांक दक्षिण गोंयांत वचपाचें पडचें ना. पुरायपणान जतनाय घेवन सनबर्नाचें आयोजन केलें जाल्यार सनबर्नांत कोणूच ड्रग्स हाडचो ना अशें आमदार राजेश फळदेसायान सांगलें. सर, सावथ गोवान सनबर्न जावपाक तुमी फाटीं सांगिल्लें की मिनी सनबर्न जाय जाल्यार ओल्ड गोवा करचें म्हणून. सो आयज कितें सांगता सनबर्न कितले टायम आहा मरे तेन्ना मागीर उलोवया. जर जालें जाल्यार मिनी सनबर्न हांव ओल्ड गोवान हाडटा त्या हॅलिपॅडार. आमच्या भुरग्यांकूय थंय इतले पयस वचोन थंय त्रास काडपाक नाका. सांजे 2 गेले जाल्यार रातचे पावतले तेन्ना नाका, कळ्ळें न्ही. सो जर जालो जाल्यार एक मिनी सनबर्न व्हडलो शो नाका आमकां, तो बारीकसो आमकां मेळटलो ते आमकां आशा आसा. आनी जालो जाल्यार हांव हाडटलो. तशें न्हू, म्हणजे मेन सनबर्न सावथ गोवा आनी मिनी सनबर्न ओल्ड गोवा अशें. सावथ गोवा जावूं तरी तो आतां नॉर्थ गोवान थंय जायनासलो, पण नॉर्थ गोवान आमच्या हांगाय लागतालें. पण मिनी म्हणजे कितें एक बाबा एक पार्ट तेजो एक बारीकसो एक शो तो एक आमकां दिवचो, जेणे करून हजारांनी अशे लोक न्हू एक बारीकशे थंय मागीर खूब लोक येवंक शकता न्हू. तुमी लिमीट कशें घालूंक शकता तांकां ते मागीर पळोवया, तेजेर विचार मागीर करया. पूण सनबर्न म्हणजे ड्रग्स हे ते म्हणटा ते तशें अरे बाबा ना रे, तशें कांय ना. तूं बरो कंट्रोल आसलेलें तें खंय चलतलें, तें कांय जावचें ना. कंट्रोल जातलें म्हणटा तुमी. 100%.
हांवें विधानसभेत जे कितें उलयलें ते घडये मंत्री रोहनाक पटले आसतले, ताकाच लागून ताणें आपल्याक वेंग मारली आसतली अशें गोवा फोरडाचे मुखेली विजय सरदेसाय म्हणटा. वेंग मारप म्हटल्यार मॅच फिक्सिंग बीन कांय ना. गोंयच्या जनतेच्या प्रश्नांक वाचा फोडप, तांचे पयचे फुकट वचचे न्हू होच आपलो हेत आशिल्ल्याचें विजय सरदेसायाचें म्हणणें आसा. रोहन खंवटेन म्हाका वेंग मारल्या आसतली. हांव एसेंब्लीन जें कितें करता ते लोकांचे इश्यूज घेता. थंय मंत्र्याच्यो तकल्यो फोडूंक वचना हांव इश्यू घेवंक वता. सेकंड, जे रिलेशन भितर पयलीं आसा आनी भितर आहा ते भायरूय आसूंक जाय. रिलेशन सिव्हिलिटी म्हणटी आसपाक जाय. पूण ताणें म्हाका वेंग मारलें, हांवें ताका वेंग मारूं ना. ताका दिसलें आसतलें की हांवें जें कितें उलयलें तें सारकें म्हणून ताणें वेंग मारली आसतली. पूण ती वेंग मारप म्हणल्यार हांव मॅच फिक्सिंग करपाक एसेंब्लीन हांव उलयना. मॅच फिक्सिंग कसलेंच ना. गोंयचे जनते खातीर झगडप, गोंयांत बरें ट्युरिजम जावप आनी गोंयचे जनते खातीर गोंयचे जनतेचे पयशे नास दूस जावप ना, ताची इबाड जावप ना हो म्हजो हेतू आहा आनी हांव कंटिन्यू करता. पूण रोहन खंवट्याची तकली फोडपाची एक्सपेक्टेशन कोणें म्हणजे दवरप ना. हाजे पयलीं तुमकां खबर आसतलें की डॉक्टर जॅक द सिक्वेरा म्हणून तो ऑपोजिशन लिडर आशिल्लो आनी दयानंद बांदोडकर मुखेलमंत्री आशिल्लो. भितर क्रिटिसायज करताले पूण भायर एक सिव्हील अप्रोच दवरताले. आमचे गोंयकारपण म्हणटात तशें की आमचे एनिमीक आमी तकल्यो फोडनात. आमी राजकारणान दुश्मन आसूंक शकता पूण इन पब्लीक लायफ आमी सिव्हील अप्रोच आमचो आसूंक जाय तो हांव मेंटेन करता. गोंयांत 20 ते 23 जुलय मेरेन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. गोंयभर गडगड मारून आडवेळो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 1 जून ते 19 जुलय मेरेन सरासरी 96.97 इंच पावसाची नोंद जाली. फाटल्या वर्सा परस अनुपावसाचें प्रमाण 56.9% चड आसा. फाटले कांय दीस जाले उटंगराचो पावस जो आसा तो लागत आसा आनी ताचे कारणान खुबशे अपघातूय घडल्यात हे आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी IMDन म्हटल्यार जे हवामान खातें आसा तांच्यांनी सुद्दां रेड अलर्ट जारी केलेलो. त्याच प्रमाणे आतां जर पळयत जाल्यार फुडले 4 दीस जे आसा ते ऑरेंज अलर्ट जारी केलेलो आसा. आनी म्हणजे फाटले कांय दीस जाले भरपूर असो पावस पडटालो. सगळे कडेन आमकां सगळ्या गोंयभरांत आमकां उदकूच दिश्टी पडटालें, खंय झाडां पडटाली. वेगवेगळे कडेन अपघात सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. जाल्यार आतां म्हणजे आयच्यान फुडले जे 4 दीस आसा ताचे खातीर हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केलेलो आसा. जाल्यार म्हणजे ह्या 4 दिसां भितून कमी पावस पडपाचो प्रमाण जो आसा तो जारी केले. जाल्यार फुडली जी अपडेट आसतली ती सुद्दां आमी तुमच्या मुखार घेवन येतली. पळयत रावात गोमंतक TV. फाटल्या कांय दिसां सावन पडपी घोग्याच्या पावसाक लागून कालांगूट बागा टिटोस लेन लागसार आशिल्लो रस्तो नेमलो. थंयच्यान वचपी सिवरेजीचो ट्रक चेंबरा भितर आडखून उरलो. रस्तो नेमिल्ल्यान सद्याक टिटोस लेन पुलिशेन येरादारी खातीर बंद केली. खचिल्लो रस्तो पुरोवपाचें काम झुजा पावण्यार चालू आशिल्लें. कितें आहा पळय आतां नॅचरल कॅलेमिटी डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें हें सगळें चालू आसतालें म्हणटकूच लोकांची सोद जावपाक जाय न्ही. हांगा ट्रॅफीक कंजेशन जालें जाल्यार तुमी पळयता आतां ऑफ सिजन म्हणजे कांय उरना. ट्युरिस्ट म्हणटा ते चालूच आसता. चालूच आसता. म्हणून फुडें आतां टेम्पररी मेजर आमी आतां हातीन घेतलेले आसा.
एक 2-2.5 म्हणसर रस्तो जातलो. सो आतां सध्या लोबरा घालून हेचेर हे करप आपला घालून परत सोलीक घालताले आमी, मागीर सान म्हणसर रोलर मारून ट्रॅफिक वयर डांबरीकरण तुका आतां पावसान जावं शकना. एक 5-6 दीस तर हे पडली, ताप पडली जाल्यार आमच्यांनी जेट पॅचर घालून काम करूं शकता न्हू. अच्छा. आनी फुडलो रस्तो जो आसा हांगा सगळें आतां कितें जालां पळय, सगळें तेंच्यांनी कनेक्शन मारलें पळय मेन लायनीक सिवरेजीचे ती सगळें सेटल जाल्ली आसा, कळ्ळें न्ही. पूण आतां सद्या टेम्पररी मेजर ताका पावसान कांयच जायना, कित्याक तेजी सोलिंग तर करतलो जाल्यार डेप्थ खूब चड ना. वयलो 1-1.5 इंचाचोच लेयर तो सेटल जाला, म्हणून ताका डांबरीकरणूच करपाक जाय. डांबरीकरण एक 15 दीस तर पावसान गॅप दीत जाल्यार जेट पॅचर घालून आमच्यानी ते मार्गी लावं येता. पूर्ण रस्तो पिड्यार आहा. वणे पडले न्हू, वणे पडून मागीर उदक दिली आनी पयलीं ते फेरी पायपां घातल्या न्हू, ती पायपां ती उदक हे माती बिती घातली आनी वयल्यान डांबर पडला, ते फुगले आतां, फुगून ते भितर गेले. आतां कितें जाता तो पळोवपाक आनी उबें रावपाक. अशें जेन्ना रस्ते करप जाता तेन्ना सामान्य मनीस पळय ताका भोगचें पडटा. आमकां भोगचें पडटा ना, आमचें गिरायक मागीर कितें जाता. आतां सकाळच्यान गिरायक ना, एक पयशाचें गिरायक ना. गिरायक ना सकाळचें, कित्याक ह्या रस्त्यार येयत ना कोण. कोणूच येयना, कोण येतलो, बायकी येयना, कोण ना कोण ना, रस्ते सगळे कोण गेल्ले. लामगांवच्या माथ्यावयल्या मायनिंग पिटांतल्यान उदक भायर सोडप चालू आसा. दिवचले न्हंयेक येवन मेळपी व्हाळाक हे उदक सोडटात. एके वटेन पावसाचो नेट, दुसरे वटेन मायनिंग पिटांतल्यानय उदक सोडिल्ल्यान लागसरच्या लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. तर मायनीचो जो प्रॉब्लेम आसा तो कायमचोच आसा आनी पीठ पाण्यान खूब भरलेले आसात आनी ते पीठ भरलेले असल्या कारणां खातीर आनी भरपूर पावस पडले असल्या कारणां खातीर हे पाणी जें आसा तें आसा जें वाडलेलें पाणी आसा ते पाणी वाडलेले त्या पिठांतले पाणी भायर सोडटात आनी 3 पीठ एकदम खाली करपाच्या प्रयत्ना खातीर ते भरपूर पाणी भायर सोडटात, त्याच्यामुळे ते त्याचा पाणी वाडलें. दुसरी गजाल अशी आसा की त्या भितर जर आतां जर माती जर कोसळपाक लागली पिठांनी तर मागीर आनी हाल विचारूं नाका, सामकें एकदम खराब जातलें. मागीर पाणी खंयसून खंय वचत तेचो नेम ना, किंवा कितें अपघात जायत तेचो नेम ना. सकयल गांव आसात, लामगांव आसा, त्याच्या नंतर परत तेवटेन मुळगांव आसा, त्यामुळे ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात न्हय त्यो अतिशय धोकादायकच आसा आनी हो धोकादायक खेळ जो आसा ना तो आतां कितलींशींच वर्सां चालू आसा आनी परत फुडें चालू दवरलेलो आसा 50 वर्सां. ताका सगळें पळोवपाचें असलें तें काम तें सरकारान करपाचें. फुडें आनी 50 वर्सांचो धोको आमी दिवचलकारां खातीर दिवप काय ना दिवप तसलो, पण तेंच्या मर्जीनुसार सगळें घडटा. हांव सद्या दिवचलच्या लामगांव वाठारांत आसा. लामगांवच्या माथ्यार आशिल्ले मायनींग पीठ सद्या तुडुंब भरिल्लें आसा. ह्या मायनींग पिठांतल्यान सद्या पंपींग करून उदक भायर सोडटात. हे उदक दिवचलचे न्हंयेक जोडपी नाल्यांत सोडटात अशी म्हायती मेळ्ळ्या. 2018 ह्या वर्सा अशेंच भर पावसांत ह्या मायनींग पिठांतल्यान उदक भायर सोडिल्लें तेन्ना उदकाच्या लोटा बरोबर फातर आनी माती पांचवाड्याच्या दिकेन शारांत घुशिल्ले. पांचवाडो, सोनारपेट, सुंदरपेट आनी ओल्ड बस स्टँडाचेर हे उदक घुसून घरादारांनी घुशिल्ले. कांय दुकानदारांचें लुकसाण जाल्लें. ताचे उपरांत फाटल्या 8 दिसां पयलीं जेन्ना दिवचलच्या शारांत म्हळ्यार छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कल, सोनारपेट, सुंदरपेट आनी बाजारांत उदक भरिल्लें तेन्ना लोकांचो एक समज आशिल्लो की हे उदक पावसाचें आसूं येता तेन्ना दिवचलची न्हंयो तुडुंब भरून उदक भायर फुटिल्लें. मात 2 दिसांनी लोकांक खरी वस्तुस्थिती कळ्ळी. हे उदक मायनींग पिठांतल्यान दिवचल न्हंयेक जोडपी नाल्यांत सोडिल्ले आनी ताकाच लागून छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडेन आशिल्ल्या आर्क बुडून उदक भायर शारांत घुशिल्लें.
परत आता उदक सोडपाक सुरवात केल्ल्यान दिवचलच्या लोकां मदीं लोक सामके भयभीत जाल्ले आसात. आता पळोवया सरकारी आनी संबंदीत मायनींग यंत्रणा कितें उपाय येवजण करतात ते. गोमंतक TV खातीर हांव दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. हे आशिल्ले लंच टायम बुलेटिन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.